मातेवा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेसभोर स वळ 7 ते 15. तुमी प्रार्थन करतात तेन्ना विदेशां पोरी जावं नाकात. उतरांचो बोडबोड करून आपलें मागणें आयकूंक येतलें म्हूण तीं समजतात. तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी ताचे लागीं मागचे आदींच तुमचो बाप जाणो. देखून तुमी अशें प्रार्थन करचें. आमचे बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्या बक्षितां तशेंच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. कोरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षात जाल्यार तुमचो सोर्गींचो बाप तुमकांय बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांक बक्षिनात जाशात जाल्यार तुमचो बाप तुमच्योय चुकी बक्षिचो ना. सर्वेस्पोराचें उतर. देवाचो व्हड उपकार.